एक फावटी 2017 इलेक्शन हे आमी लढपाकूच जाय. आमचो नंबर आयज आमी सेलिब्रेशन करता तो डे जावन आसा. 17 वर्सां आमकां नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीक जाता आनी इलेक्शन येवपाचें आहा ते 2017 येवपाचें आहा. So it is 2017 is a good number for Nationalist Congress Party. हांव तेजे लागून मागता, चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता, ताणें even इमिजिएटली जेन्ना दोग जाण तांचे MLA उलयल्या तेजेर इमिजिएटली कितेंय तरी एक्शन घेवची. हांव एक्शन ते दोग जाणांचेर घे म्हणना, एक्शन ही घेवची फॉरेन तेणें वचून चोवचें डिपार्टमेंटान पोर्टफोलियान वेदर हे मिनिस्टर आहा ते लायकेचे वो काम करपाचे, वो काम करता वो कोण ना, वो बेश्टी कोदेल तापयता, वो लोकांचे बगले की मिनिस्टर म्हणून वयता. इमिजिएटली रिशफल is important आनी रिशफल जावपाकूच जाय. रिशफल जावपाक जाय अशें पारेकरान पयले एक फावटी म्हणलेलें, म्हाका उगड आसा. जरी तर मिनिस्टर सारकें जरी तर काम करिना जाल्यार ताका आमी रिशफल करतले. 4.5 वर्सां जालीं, तुमी प्रोग्रेस रिपोर्ट घेतला, एक एक मिनिस्टराचो प्रोग्रेस रिपोर्ट घेतला. हे मिनिस्टर आयज आपणाक जाय सालाजारा भशेन जियेता, हे मिनिस्टर आपणाक जाय ते करता. जेन्ना हे मिनिस्टर आपणाक जाय तशें करता, लोकांक जाय तशें काम तर करिना जाल्यार हे मिनिस्टर कित्याक? तुमी जे उलयलेले ते आयज लोकां मुगले हाडा, दाखोया की आमी सांगलेलें तें आमी केलें. इनएफिशियंट जर मिनिस्टर हेतून आहा जाल्यार तेगेलो पोर्टफोलियो